If you don't get, you'll get water shortage. Maybe you will find a took place because of environment and water. The live going in Kira एक मुळे तुझे एन्व्हायरमेंट जेणेकडे केलं झाडामध्ये गुड्डीच्या लाईन बांदोडकरांच्या टायमाचेर सफर करता पहिला कोण उलयता बाय धाकटे उलयता रे ना वाटतं उजवा त्यांच्याकडे पहिलं कॅपॅसिटी असून जाईल ना त्यांच्याकडे उलयताय पण आपका नका आपका नका आपका नका आपका नका आमचं गाव आमचं गाव जल जमीन आणि जंगल दोग जाण आमदार सांकळेचो तो आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आणि फॉरेस्ट मिनिस्टर सातारीचो दोगांय हात धरून आमी गोंया सांबाळटले पर्यावरण म्हणून तेणी हें केलो दोगांय करेमांचेर आनी हेचेर दिश्टी पडटात टेबल टेनिसाचेर बरें हा एंटरटेनमेंट घेवपाक जाय पूण तुमी तुमचे पर्यटन थिंगा दवरून गांवांनी हें निसंटन करपाक भायर सरलेल्या कोणाक आनी हितून सांगात दिता कोण ओ घांटी आयज तुमी ताका दवरलात WRDचो खूंय जाल्यार नोडल ऑफिसर करून इतले पाड करपाचो हो मनीस म्हादय पाड केली आतां शंकरान सांगला तेजेर हांव डिटेलान आनीक वचना शंकरान सांगला न्ही आमी म्हादयक लागून टायगराक लागून जाय ते केले तुमी हालीं कोर्टान घातले आयज मिराबागूच मरे वो आतां बंधारो बांदपाक एनवायरमेंट असेसमेंट केल्ले कडेन आहा हिंगा सांगण्या प्रमाणे कितले गांव हिंगा ट्रस्ट जातले पळय ते जी झाडां पेडां बायोडायवर्सिटी ही काबार जातली ती असेसमेंट केलात तुमी हालीं बंधारो हाडून कोणाक सायें उदक हारें उदक आनी सायें उदक बंद केलें म्हणून कितलो मार बसतलो जी झाडां पेडां कितें आहा पळय ती लोकांक त्या भायर हिंगा उदक वयर येवपाचें पावसाक म्हणटा तें उदक वयर येता थिंगा हो बांदारो भरलो जाल्यार हिंगा कोण राहा पळय थिंगा काबार जाले हे तुम्ही पळय नासतना तुमी अंडर एस्टिमेट करतात ग्रांटेड घेतात गांवच्या लोकांक पूण हे उगे रावतले आमी काम करतले म्हणून हे निवडून धाडटात पळय ते हे पयले चोर भितरल्या तकलेचे गांव लोकांक काबार करपाचे हे पळय हे मनीस हेंचे हेका येतल्या मनशांक तुमी निवडून दुसऱ्या पार्टीन धाडपाची पॉलिटिकल येना येतल्या मनशांक गांवचो हे ना वालोर ना गांवकारांक वालोर ना ह्या मनशांक तुमी वालोर दिवपाचो न्हू आयज उदकाक लागून गोंयकारांक सगळ्यांक उदक पुरो जाता हे कोणाक तयारी करतात तुमी मेगा प्रोजेक्टांक बिल्डर लॉबींग कोण आहा पळय मंत्री आहा पळय ते डेल्ली लॉबी कोण येता पळय तेका जाल्यार आयज गोंयकारांनी उठपाची चड गरज आहा जो आपापणाचो गांव जे आहा चिमालच्या लोकांनी हांव तेच्या बरोबरी 44 डेज हांव तेच्या बरोबरी आहा ज्या लोकांनी पळय भायर सरल्यात गांवांनी भायर सरपाचे आपणाचो गांव सांबाळपाक हे मंत्री जावं हे MLA हे हालीं डिस्ट्रॅक्शन करूंक भायर सरलेले कोणाक हे आमचे गांवचे मनशां गोंयकारां म्हणजे गोंयच्या लोकांचे तांकां पडलेले ना तांकां हालीं बोल्सां भरपाचे आनी पावर रावपाचे हें तांचो मकसद मागता हे पळय तुमी DPR करून नासतना हिंगा पळय हो प्रोजेक्ट तुमी हाडलात हांव चीफ मिनिस्टराकूय सांगता फॉरेस्ट मिनिस्टर WRD मिनिस्टराक सांगता हो तुमी प्रोजेक्ट तुमी बंद करपाचो आनी जी मांडणी आहा लोकांची जी पळय लोकांक जाय तेंच करून दिवपाचें हो प्रोजेक्ट तुमी तुमचो स्क्रॅप करपाची चड गरज नमस्कार माझे नाव तनुज अडवलपालकर
आज मिराबाग पयलीं केन्ना आयकून आशिल्लो गांव, पण आज गोंयान भरपूर फामाद. एक म्हळ्यार विनाशकाले विपरीत बुद्धी. कित्याक म्हणटा खबर आहा की हे सगळी कडेन हांच्यांचे ज्या पद्दतीन सरकारान विपरीत बुद्धी ज्या पद्दतीन वापरलेली आसा न्हय, तातूंत तांगेलो विनाश हो निश्चित आसा. पण सेम टायम लोकांनी तुमकां वोट मारून निवडून हाडले, पण सेम टायम तुम्ही लोकांक भोगयले सामके. आनी लोक जाणटे बायलां आमच्यो आवयो रस्त्यार येवन तुमच्या नांवान श्राप घालता तुमकां. आनी हे श्राप घालता ते जालेत, ताज्या परस सगळ्या गांवांनी संपूर्ण गोंयभर तुमच्या विरुद्ध गाराणी चालू आसा. आज ह्या गांवांत जेन्ना आयले आनी सद्यस्थिती पळयली आमी, अरे 2 पायपां घालून तुज्यान उदक ओडून व्हरूं येता, हो बंदारो घालपाची गरज ना. सारकें मरे? जाल्यार म्हाका इतलेंच सांग रे बाबा, हे 280 कोटी कित्याक मोडपाक जाय? 87 करोड तुवें ऑलरेडी 87 करोड 13 लाख तुवें ऑलरेडी थारयल्ले मरे की उदक व्हरून ते ट्रिटमेंट प्लांटाक घालपाचें म्हणून, वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाक धाडपाचें म्हणून. जाल्यार हो 280 कोटीचें स्वप्न कोणाक पडलें? मन की बात काय कोणाक 40% उमेद आयल्या? आनी ताज्या खातीर ह्या लोकांच्या छातयेचेर पांय दवरून अरे सादी भुरगीं सुद्दां आयल्या आंदोलनाक. तूं तुमच्या अकलेक मुद्दम म्हणटा हांगाच्यान, तूं तुमच्या अकलेक. कारण आमकां गोंयकारांक मरे सादें कोणान नेबराले न्ही साखर सुद्दां घेतल्या आनी परत रिटर्न दिता, पण मरे देख दवरता. पण हे भारतीय जनता पार्टीचे लोक, आमदार, मंत्री तांच्यांनी वोट घेतले मरे, पण देख मात्र दवरूंक ना. मुद्दम पळया, हांगाले आमगेले चिंबेल गांवांत मोडले कितले पयशे? 52.92 करोड. आनी भायर येवन स्टेटमेंट दिवंक लागले की आमी खंय 23-24 कोटी मोडले म्हणून. आनी पळोवपाक गेल्यार थंय न्ही, हांव थंय मुद्दम ते जमनीर वचून पळयलो फावंडेशनान कितें भांगराची वीट बीट घातल्या काय म्हणून. तशातलो प्रकार काय ना. पण तुमकां एक गजाल सांगता, ज्या पद्दतीन आतां आमी ते देवाक पांयां पडून आयला, पॉवरफुल देव हांगासरलो, आनी गोंयचे सगळे देव आनी हे हिंदू जांकां तुम्ही श्रीराम म्हणपाक प्रवृत्त केले आनी खाकेन कोयतो दवरलो हांचे गोमटे कापपाक. आमच्या मना काळजान श्रीराम आसा. आनी ह्या हिंदूंक सोबोवपाक उठले तुम्ही हे सगळे हिंदू. जाल्यार हे हिंदूचे सरकार कशें? जर तुम्ही तांकां सामके काबार करपाचें उडयला जाल्यार हिंदूचे सरकार कशें? मागच्या वेळी आमी सगळे आंदोलनाक उबे आशिल्ले की ती म्हादय वाटे रे वाटे रे वाटे रे म्हणून. तूं थंय कर्नाटकान वचून कन्नडान उलयतालो मरे तुगेलो आनी एकटो कोणतो. तूं थंयसर वचून सांगलें कितें? काय पिवपाची गरज ना, तांकां तूं पिवपाची गरज ना म्हणून सांगतालो. आमी गोंयकार सगळे पळोवन घेता. कित्याक खबर आहा? तुका कर्नाटकान तुजी पार्टी सत्तेर येवपाक जाय आशिल्ली म्हणून तुवें म्हादय व्हरून तांकां दिली. आनी आज गोंयान मोठ्या प्रमाणात उदकाचो तुटवडो तुका दिसता, म्हणजे कमी हे दिसता. उदक कमी जाला गोंयान. पयल्या वर्सा सालिगांवान बांयो सुकल्यो ज्यो केन्नाच सुकून आशिल्ल्यो. आज परिस्थिती अशी जाल्या की गोंयान उदक ना. आनी कित्याक ना? मोठो जो भाग आसा पळय, तो तुम्ही मोठो भाग जो आसा उदकाचो तो तुम्ही हॉटेलवाल्यांक धाडला, तांची हॉटेलां चलोवंक जाय म्हणून. आनी जो गोर गरीब जनता आसा पळय तांगेले युजेज खूब कमी रे. तुवें म्हणिल्ले कितले लास्ट टायम ताणें डिक्लेअर केल्ले कितले तरी 12,000 लिटर. जर तूं उदक जोपर्यंत वापरता तोपर्यंत तुका बिल शून्य म्हणून, ताज्या नंतर तुका अमूक अमूक आकारतलो म्हणून. अरे सायबा, 12,000 सोडूनच दी. तुवें हाडून ते लोकांच्या घरांत मिटर पडते बसयल्ले तुज्या मनशांनी, जेणे करून ते रिवर्स मारूनी म्हणून.
पण तरी पूण तूं लोकांकडल्यान पयशे घेतालो. आज सेम इश्यू उदकाचो विशय हो जालोच. आता लोकांच्या घरांनी खंय तुम्ही डबल 15 दिसांनी 2 बिलां धाडूंक लागल्या. तुमचे कितें चोरून खाल्ला रे आमी गोंयकारांनी? तुमकां देवीत आसा रे आमी? हा, बेकार पडल्यार तुम्ही. हे जाणट्यांक तुम्ही जे आज रस्त्यार हाडला पळय, तुमचे तळमजत जातले, सत्यानाश जातलो. आणि तुमकां सांगता, वोट मागूंक लोकांच्या दारान येऊ नका नालायकांनी. दारात जर पाय दवरल्यार तूं मोडून गेला हांकां. ह्या चोरांक मोडून गेला. येता ते सगळे सांगा, सगळ्या गोंयभर मेसेज पावनी. हे बीजेपी वाले जशे दारान आयले न्ही, मारपाक सुरू करा. आमकां आनी ह्या सरकाराक, असल्या सरकाराक परत सत्तेर हाडूंक जायना. आणि हांगाच्यान ह्या धर्तरेच्यान सगळ्यांक उलो मारता गोंयकारांक. आज ह्या लोकांक, सावड्डेच्या लोकांक, मिराबागच्या लोकांक जर न्याय दिवपाक जाय, तांची घरां जर हो बंधारो बांदलो जाल्यार बुडून वतली, तांगेली फॅमिली व्हांवन वयतली. पुराणकालीन तांगेले हे गांव जे तांच्यांनी आपल्या रक्तान हांगासर बसयले, सांबाळे, गांवकी सांबाळी, गांवकारपण सांबाळे, गोंयकारपण सांबाळे. गोंय म्हणून आमकां आज जर कोण पळयता न्ही जाल्यार गांवा खातीर पळयता. नाल्यार शहरान तुम्ही सगळे दिल्ली वाल्यांक हाडून बसयल्या आणि थंय तर तूं बार्देजान तर सगळे दिल्लीवालेच भरल्या. थंय तूं गोंयकारपण आतां दिसना. पण आता जर गोवा सांबाळपाक जाय जाल्यार गोंयकार बरो उरपाक जाय. आणि ताच्या खातीर आमी रक्ताचो लास्ट ड्रॉप सुद्धा दिवपाची आमची तयारी आसा. सगळ्यांकडे मागता, सगळे गोंयकार तुमकां हांगाच्यान उलो मारता. आमकां ह्या मिराबागच्या लोकांचे अस्तित्व धोक्यान आयला. ते सांबाळून आनी अबाधित दवरपाचे आसा. सगळे उठा, जागे जाया. धन्यवाद. कोण उलयता पयलो? आमकां नाका. चार पार्टी म्हणतो आमकां नाका. शंकर, तुम्ही आयज हिंगा पावले तांकां सपोर्ट दिवपाक. कितें तुमकां पावले हिंगा? हांव आयज तांकां सपोर्ट करपाक येयला. सावड्ड्या मिराबाग हांगासर प्रोटेस्ट जो चालू आहा बंधारा खातीर. सो आतां जाला कितें, गोंयांत सगळे कडेन प्रोटेस्ट चालू आसा. आतां कोणी तरी म्हाका सांगलें की हांगासरूच खंय महाशिवरात्री कितले कोटी मोडपाक सोदता खंय आमचो हांगासरलो आमदार, पूण ताका हांगासर येवपाक टायम ना. पळय, फर्स्ट ऑफ ऑल हांव सांगपाक सोदतां, म्हाजे कोणा कडेन वायटपण ना. हांव जी टिका करता ती जेन्युइन टिका करता सारकी, आनी कोणा कडेन दुस्मानपणां घेवंक सोदिना. कित्याक सांग, आयज तुमी कितें करतात न्हू तें चुकीचें म्हणून आमी उलयता. फाल्यां सारकें तुमी बरें जर कितें केलें न्हू जाल्यार आमी तुमचें बरें उलयतले. आमी हांगासर उलोवपाकूच आसा. कित्याक खुबशे लोक आयज उलोवपाक फाटीं सरता. तांकां दिसता कितें राजकारणी बदलो घेतलो, सूड बुद्धीचें राजकारण करतलो. पूण कोणी ना कोणी तरी उलोवपाकूच जाय. म्हणून आमी गांवांनी सगळे जे एक्टिव्हिस्ट आहा, जसो जसो तांकां टायम मेळटा, कित्याक आमी सगळे एक्टिव्हिस्ट एक आसा, आनी जसो जसो टायम मेळटा तसो तसो आमी तांकां सपोर्ट करपाक वयता. आमी हालींच आतां चिंबलातल्या लोकांक सपोर्ट केल्लो, आनी चिंबलातल्या लोकांनी दाखोवन दिलें की आंदोलन कशें करपाचें तें. ठामपणान 44 दीस बसोन रावले आनी लास्टाक सरकाराक तकली सकयल घालपाक लायली. कित्याक तर ते सत्यान आसलेले. तेंचो गांव वाचोवपाक ते फुडें सरलेले, तेंचे तळें वाचोवपाक ते फुडें सरलेले. आनी आयज मिराबाग हांगासर हीच परिस्थिती आसा. आतां म्हाजें म्हणणें एकूच, तुमकां पर्यावरणाचो मोग ना रे? हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक विचारपाक सोदतां, तुका चिंबलातल्या लोकांनी ते जंगलान कितें कितें मेळटा न्हू, झाडो पालो, वखदी जी कितें झाडां आहात ती सुद्धा तेजें प्रदर्शन करून दाखयलें. म्हटल्यार तुका लज न्हू सर ती? कित्याक तूं एक आयुर्वेदीक दोतोर आनी तूं आयज पर्यावरण नश्ट करपाक फुडें सरलेलो आसा. आयज हेचो जो इम्पॅक्ट आहा ह्या तुज्या बंधाराचो, ते आमचे भाऊ हेंच्यांनी सांगून ते थकले. आयज तेंचो 4थो दीस. कितें सो आयज जर सपोज तुका समजोवपाक जाणटे लोक जर अशे रस्त्यार देंवपाक लागले न्हू, कितें रे, तेंच्या हेल्थाचो विचार कर मरे. ती आई म्हाका दिसता 75 वर्साच्या वयर, कितें हो भाऊ हा 70 वर्साच्या वयर. कितें ह्या लोकांक तूं आंदोलनाक हाडटा रे बाबा? लज दिसना तुमकां? सरकार चलयता काय सर्कस करतात रे? तुम्ही टाइमपास करूंक बसले.
तुम्ही टाइमपास करपाक बसले म्हणून हांवें लास्ट टाइम सुद्धा चिमलातल्या प्रोटेस्टाक कितें म्हटलेलें इममॅच्युअर्ड हो वर्ड यूज केल्लो. तुम्ही जे पॉलिटिशियन थंय बसले ते इममॅच्युअर्ड आणि स्पेशली प्रमोद सावंत इममॅच्युअर्ड. तुजे कडेन नॉलेज ना सरकार कसो हँडल करपाचो तो आणि लोकांचे ग्रिव्हियन्सीस कशे आयकपाचे आणि तांकां आयकून घेवपाची तुजे कडेन कॅपॅसिटी ना. उठ सूट तूं कितें म्हणटा तांकां आपले कडेन यो, तांकां आपले कडेन यो, डेलिगेशन घे आनी आपले कडेन यो. म्हटल्यार तूं एकटोच जर सपोज जर हँडल करतलो सगळे जाल्यार आमदार बिमदार बी ना तांकां सगळ्यांक देंव म्हणून सांग मरे. मिनिस्टर आमकां नाका. आयज टॅक्सीकारांचे तूं हँडल करूंक सोदता, बसकारांचे तूं हँडल करूंक सोदता, मागीर भुतानीचे तूं हँडल करूंक सोदता, मागीर चिमलातले तूं हँडल करूंक सोदता. जाल्यार त्या गांवच्या आमदाराचो कसलो फायदो म्हाका सांग. तूं ऑपोजिशनांतले 8 जाण तुज्या वाटेन येले मरे सरकार बरो आपूण चलयतलो म्हणून. कितें बरे गव्हर्नन्स दिवपाक गेले मरे तांकां. काय ही सत्यानासपणां करूंक गेले. दोंगर काबार करपाक गेले, शेतां काबार करपाक गेले, रानां सोंपोवपाक गेले. रानां जळटा ती पळय, जळटा रानां ती पळय थंयसर. कितें जंगली झाडां काबार करून सोडल्यान सारकी. आयज गोंयचें पर्यावरण धोक्यान आहा हे तुज्या सरकाराच्या अंडर. कितें आयज ईच अँड एव्हरी मनीस, ईच अँड एव्हरी गांव प्रोटेस्टाचेर आसा. मर्मुगांव कोल प्रोटेस्टाचेर आसा. पणजेकार कसिनो खातीर प्रोटेस्टार आसा. चिमलातलो लोक आपलो गांव वाचोवपाक फुडें सरलेलो आसा. सांकवाळचो लोक मेगा प्रोजेक्टाच्या हेचेर प्रोटेस्टाचेर आसा. थिवीचो लोक तुमी कुमिदाद जागो खाता म्हणून प्रोटेस्टाचेर आसा. पेडणेचो लोक कन्वर्जनाच्या प्रोटेस्टार आसा. सोपड्या तुमी दोंगर काबार करून उडयले. उलोवंक वचत जाल्यार खूब आसा. सांज सोंपची ना, दीस पावसना उलोवंक वचत जाल्यार. हे तुजें सरकार 6 वर्सांनी तूं जर ह्या गोंयकारांक जर कितें दिलां जाल्यार दूख आनी दूख दिला तूं काडून. आनी कांयच दिवंक ना तूं. तूं जर हे सरकार चलयला जाल्यार आमचो वोट घेवन मायग्रंट बिल्डर लॉबी खातीर हे सरकार चलयला, कसिनो लॉबी खातीर सरकार चलयला, कोल लॉबी खातीर सरकार चलयला आनी हॉटेल लॉबी खातीर सरकार चलयला. तूं बिचाचेर रिटेनिंग वॉल घालपाचें परमिशन दिता मरे. तूं बिचाचेर रिटेनिंग वॉल घालपाचें परमिशन दिता. आनी आयज ह्या गांवांत लोकांक कन्सिडर करनासतना, तेंची सहमती घेनासतना तूं बंधारे बांदता थंयसर. इम्पॅक्ट खबर आहा? एनवायरमेंटल असेसमेंट इम्पॅक्ट पळयला, चेक केला? कितें रे WRD डिपार्टमेंट आहा न्हू हे सारखे 3rd क्लास डिपार्टमेंट. ह्या WRD डिपार्टमेंटान गोंयची आमची वाट लायलेली आहा सारकी. कित्याक हो जो बदामी बसलेलो बदामी जो इंजिनियर बसलेलो थंयसर न्हू हेणी गोंयची वाट लायल्या. आनी आतां तो पॅनलाचेर आसा. चिमलातूय थंयसर येयल्लो तळ्याचे इन्स्पेक्टर. ते सगळे काबार करपाचें काम हो बदामी करता. म्हादई नदी ह्या बदामीन काबार केली आनी आमच्या सरकारान ताका सपोर्ट केला. आनी ह्या असल्या इंजिनियरांक एक्सटेन्शनां दिले हेंकां. म्हटल्यार हे आयज जे मिनिस्टर बसलेले आहात हे जबाबदार आसा हेका. उठ सूट गोंयकारांनी पणजे सीएमाच्या बंगल्याचेर कित्याक वचपाचे रे? बेकार आहा लोक, काम धंदो ना लोकांक, काम धंदो ना, पोट पाणी ना. चिमलातल्या लोकांचे 44 दिसाचे पोट खाल्ले आईचे तुम्ही त्या. ती कोण खबर आहा मरे? ती थंयसर रस्त्यार भाजीपालो विकून पोट भरपी लोकां ती. कितें आनी आयज हे सगळे लोक हांगा जाणटी म्हाका चड दिसता. कितें रे म्हटल्यार प्रमोद सावंताक दया माया ना मात सुद्दां. आनी म्हाका एक आमदाराचें कळना. तुका निवडून हाडला मरे ह्या लोकांनी. तुका त्या हॉटेल लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, बिल्डर लॉबी निवडून हाडला. ह्या आमच्या नीज गोंयकारांनी तुका निवडून हाडला मरे आनी तुका त्या खुर्चेर बसयला मरे. म्हटल्यार तूं आयज तुज्या गांवचोच जावंक सोदिना. आमदाराक विचारता रे, तुज्या गांवचोच जावंक सोदिना तूं. तांकां अशें उकिड्यार उडयतलो तूं. कितें रे हो प्रोजेक्ट तांकां रस्त्यार येवपाची गरज नासली. तूं सांगूंक शकतालो सीएम हो जर प्रोजेक्ट हांगा येयत म्हाज्या लोकांक त्रास जायत आपूण रिजायन जातलो म्हणून. ही तपासत आसपाक जाय. आनी तिनूय आमदारांक सांगता हांव हांगसरले. कितें आनी बाब सुभाष फळदेसाय तुका हांव एक सांगता, नथींग पर्सनल. ईच अँड एव्हरी टायम मरे तूं तुजी ड्युटी निभोवपाक फेल जाल्लो आसा. हे WRD डिपार्टमेंट तुजे कडेन आहा म्हणून आयकलां आमी. सुभाष शिरोडकर कळ्ळें तुका? आनी सुभाष शिरोडकर बाब तूं आश्वासनां आमकां व्हडली दिल्लेली सारकी. पूण ईच अँड एव्हरी टायम तूं फेल जाल्लो आसा. चिमलातल्या प्रोजेक्टाचेर तूं फेल जाल्लो आसा. आनी आयक सांगता ते म्हापशां ती शेतां आहा न्हू तेतून माती भरून काबार करून सोडलेली आहा सारकी. न्हंय थंयसर पुरलेली आसा. कितें उजवाड घालता तो आमकां खबर ना. पूण आयज इनडायरेक्टली तुमी गोंय काबार करता तुम्ही गोंय. कितें आयज जर सपोज गोंयचे घट्टण निसंटण जर जाला जाल्यार बीजेपीच्या टॅन्युवराक जाला. हांव डायरेक्ट सांगता. फाल्यां तुम्ही म्हाका कितेंय म्हटलें उपकारता. अरे तुम्ही आयज दोंगर दवरूंक सोदिना. कितें रे शेतां पुरून उडयता. परत सांगता कळ्ळें तुका? न्हंय दवरूंक सोदिना मागीर दवरतले कितें? आनी हो मिराबागचो आतां बंधारा कोणा खातीर रे बाबा? हो बिल्डर लॉबी खातीर? हांव सांगता उदीक कमी आसा. परतूय सांगता सुभाष शिरोडकर तूं म्हणटालो उदीक चड आसा म्हणून. हांव सांगता तुका उदीक कमी आसा म्हणून ही नाटकां चल्ल्या सगळीं. हे प्लांटांक दिवपाक उदीक, हे बिल्डर लॉबीक मेगा प्रोजेक्टांक उदक हे
कळ्ळें तुका हे लॉबिंग उदीक आनी खंयच्या तरी मंत्र्यांच्या आस्थापनांक हे उदीक कळ्ळें तुका ह्या लोकांक खातीर न्हू हे लोकांक आतां त्या बोर्डाचेर बरयला 2 MLD पुरो म्हणून मरे मागीर तुमकां 30 MLD 40 MLD हांगासर गांव धोक्यान घालून कितें करपाक जाय आनी कोणाच्या सांगण्याचेर करपाक जाय परमिशन घेवंक ना म्हणटा तुमी डायरेक्ट येयले आनी खोणूंक स्टार्ट केले सेम तुमी थंय चिमलान केलेले सेम तुमी थंय भुटानी कडेन केलेले म्हटल्यार हे सरकार जे आहा न्हू हे कायदो कानून हांकां कांयच लागना कितें तुमी वचा म्हणटा ते मागीर डायरेक्ट कोर्टान कळ्ळें तुका आनी थंय केसी झगडटा आनी हांगा इलिगल मागीर कामां करून काडटा चिमलानूय तेच केला आनी आयज हे हांगासर मिराबाग तेच करपाक उठला हांव सगळ्या गोंयकारांकडे अपील करता की आयज आमी मिराबागच्या लोकांक सपोर्ट करपाक जावो कित्याक तर आयज आमचें पर्यावरण धोक्यान आसा जशे आमी चिमलांतल्या लोकांकडे उबे रावले तशे आयज ह्या मिराबागच्या लोकांकडे हांगा सावड्ड्या आमी उबे रावन तांकां जैत दिवपाची गरज आसा आनी आमी एक्टिव्हिस्ट सगळे तांकां सपोर्ट करतले देव बरें करूं आमचो नाका आमचो नाका आमचो नाका आमचो नाका आमची गांव आमची गांव डोंगर मारलो तेका दिलो काबार केलं फाटल्याने तिने हांगा ते हे घातले फातर घातले